एमपीटी आणि खारेवाडोच्या पारंपरिक नुस्तेमारी समाजामध्ये सुरू आशिल्ल्या झुजात गोय दर्यादेग क्षेत्र व्यवस्थापन प्राधिकरणान नुस्तेमाऱ्यांची घरां सोदून काडप आणि ताची राखण करपा खातीर महत्वाचो डीजीपीएस सर्वेक्षण केला। एमपीटीन आपली पारंपरिक घरां मोडपाची भिरांत आशिल्ल्यान डीजीपीएस सर्वेक्षण खूप गरजेचो आसा अशें सांगून थळाव्या नुस्तेमारी समाजान येवकार दिलो। ह्या वास्तूचे अधिकृतपणान दस्तावेजीकरण करप आणि तांच्या अस्तित्वाची राखण करप हो ह्या सर्वेक्षणाचो हेत आसा। आमच्या खारेवाड्यात आणि मुरमुगांव तालुक्यात एक गोरां नुस्तेकारांची गोरां आयडेंटिफाय करपाची उरलेली। काय फाटी दिसांनी हांवें म्हटलेलें की आमची गोरां अजून नुस्तेकारांची गोरां आयडेंटिफाय करूं ना म्हण। जेन्ना मिडियाचेर हायलायट केलें तेन्ना सगल्यांसून आमकां फोन येयलो की तुमची गोरां नुस्तेकारांची गोरां केन्ना आयडेंटिफाय करुया म्हण। हो प्रोसिजर जावन जेन्ना म्हाका एक कॉल येयलो एक ऑफिसराचो किस्तोच म्हणपाक लागलो तुमची गोरां केन्ना आयडेंटिफाय करुया नुस्तेकारांची, जाल्यार हांवें एक इनिशिएटीव घेतलो आनी आमच्यो ज्यो पळय खारेवाड्यार एक 4 सोसायटी एसोसिएशन आहाय, बोटकार एसोसिएशन आहा आनी पोनेवकारांची एसोसिएशन आहा, तशी बायणा सोसायटी, देस्तेरो सोसायटी आहा, हेंकां सगल्यांक हांवें एक कॉन्फिडन्सान घेतले आनी सगल्यांक एकठांय करून एक मिटींग मागयली की आमकां गव्हर्मेंटान एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या की सगळीं घरां आयडेंटिफाय करपा येवपाचें आय म्हण। तेन्ना आमी सगळे आमचे फूल वास्कोचे नुस्तेकार एकठांय जाले, सगळे जे पळय बोटकार जावं आमनी होडेकार जावं रापणकार सगळे एकठांय जाले आनी एक मिटींग घेयली आनी ते मिटींगेक हांवें सांगलें की आतां घरां म्हणल्यार आमची आयडेंटिफाय करपा येताय फिशरीज डिपार्टमेंट आनी CRZ। तेन्ना आमी सगळे एकठांय जाले आनी ते मिटींगेक आमचे एक फायनल डिसिजन जालें की घरां आमी ही सगळीं आयडेंटिफाय करची। द डायरेक्शन्स ऑफ गव्हर्मेंट फिशरी डिपार्टमेंटान फिशरमॅन आयडेंटिफिकेशन जी घरां आहा ती करून ती आमी ऑन मॅपिंग करून ताका रिकॉर्डान हाडटले। आतां गव्हर्मेंट मुखार सोडला घरां हें करपाक CRZ करपाक, ताका लागून मागता गव्हर्मेंटा कडेन आमी लिहाय तेन्ना सावन दर्यान हाय आमी नुस्तें मारून हिंगा आमचें पोट भरलां आनी आमच्या आवय बापूयन हिंगा आमचो बापूय पोनेव घेवन नुस्तें मारूं वयतालो, हिंगा वयर काडटालो। तेन्ना आमी धाकटी 10-12 वर्सां आहली तेन्ना आमी दर्यान येतालीं, शिंद्याला कडेन बिणी येवन आमी नुस्तें बिस्तें जायतालीं। आनी आतां गव्हर्मेंट मुखार सरला सो तेणें हें सगळें रेगुलायज करपाचें आनी हें सगळ्यांचें लिगल करून दिवपाचें घरां। जी फिशरमॅनांची घरां आसात मागीर तांचे नेट शेड स्टोरेज जे कितें एक्टिविटीज चालू आसात ते सगळे ताजे मार्क करून तसोच तांचो मॅपिंग करून CRZक सबमीट करपाचें तशें आमचे ऑर्डर आसा त्या प्रमाणे काम जातलें। आमी मागता ही सगळीं जेन्ना आयडेंटिफाय करता आसतना एज अ फिशरमॅनाची घरां ही आयडेंटिफाय करची आनी आमचे हे डिमांड जे आमचे हे आहा ते आमचे तेणी मानून घेवचे। कित्याक आमकांय कितें एक फावट दिसता ही सोड जे तकलेर वयर आहा केन्ना पडत अशें जावपा नाका। सो तेका लागून गव्हर्मेंटान जर तर स्टेप मारला हे आयडेंटिफाय करपाक जाल्यार गव्हर्मेंटाक आमी कॉपरेट करता, आमी सपोर्ट करता आनी गव्हर्मेंटा बरोबर जो सर्वे डिपार्टमेंटा बरोबर रावन आनी फिशरी डिपार्टमेंटा रावन आमी ताका सपोर्ट दिता। गोवा 365 खातीर महाले मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।